11 जाली आनी न्हू कलकलता सारको जीव आनी उबी रावपा जायना शक्ती ना म्हाका सामकी आयज आनी आयज रिपोर्ट जो आसा सांजचो मेळटलो फुटले काय कितें रे तें एक ताती पया या पय Hello everyone, welcome back to another vlog of Goan Family Files. Oh yes, so guys, आमी न्हू हांगा गेली डॉक्टरा कडेन गेल्ली सो म्हाका खूब दीस जाली खोकली मारता थंडी जाल्ली आनी खोकली कमी जायना सो ताका लागून गेल्लें हांव सो ताका लागून न्हू म्हाका फाल्यां ब्लड टेस्ट सांगला करपाक न्हू रे न्हू अयान शिरलो म्हाज्या वांगडा आमी दोगां गेल्लीं सो फाल्यांचो म्हाका भंय दिसता सामको रगत काडपाचो यश म्हागेलें सो हांवें आयज करतलो ऑमलेट एग ऑमलेट करतलो मरे पळय हांगा सांग ताजी पडटलो बरें पळोवया कसो करता आतां रोड जाय रगत काडटली मागे व्हिडिओ काढून हाडटा तुका दाखोवपा व्हिडिओ काढून हाडटा वयतलें वयतलें हा कोणाची वाट घालता कित्या सारे सारकें सारकें मरे फोडपा चाचोन दवरले मार घालतले फोड आतां खंय तव्यार घालपा ते थंय सकयल वचची पळय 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 चाचोन दवरतो कसो दी हांगा दी तव्यार घालना सकयल वडयशी इंडक्शनाचेर घाल मरे अरे घाल मरे चडचडी तो तापलो थंय जा बाबा घातले एकदाचे घातले मरे खंय घातलं रे ते मोदी घालपा सांडू सांकड घातलं तें व्हडलो शेफ तूं व्हडलो हय केन्ना सांगलें तुवें म्हाका तूं नाताल मरे बदलचें आपूण घालतो म्हणून कोणाचे मारतो थापड मार पळोवया आ बरो सुबेज जाल तूं हॅलो गायज गुड मॉर्निंग सो राती आनी शूट करून हांवें मागीर जेवली आनी न्हिदली आनी म्हाका टॅबलेट बीन घेवपाची आशिल्ली न्हू सो काल आमी डॉक्टरा कडेन वचून येयल्ली मिन्स हांव गेल्लें आनी हांवें आशिल्लो म्हाज्या वांगडा आनी आयज म्हाका ब्लड टेस्ट सांगला आनी म्हाका सामको भंय दिसता ब्लड टेस्ट म्हणल्यार आनी आतां 8:30 जाल्यार सकाळची हांवें स्कुलान पायतलें आनी मागीर वयतलें हांव ब्लड टेस्ट करपा आनी एम्प्टी स्टमक सांगला सो कांय खावना हांवें आजून आनी म्हाका सामको आतां एंग्जायटी फील जावपा लागल्या भंय दिसता म्हाका ब्लड टेस्ट म्हणल्यार सामको सो रिपोर्ट येयलो म्हणटकीर डॉक्टरान सांगलां वॉट्सएप कर नाजाल्यार हाडून दाखय सांगला रिपोर्ट सो मागीर फुडलें पळोवया आनी आतां सद्या तरी म्हाका फक्त 1 कप सिरप दिल्ली आनी टॅबलेट्स दिल्ली 4 सो मातशी कमी आसा राती पळय रातच्यान तरी राती म्हाका खोकली बीन ना पूण तरी आसा मातशी भितर कळटा म्हाका फील जाता आनी मागीर पळोवया जाल्यार रिपोर्ट येतकीर कितें तें म्हाका भंय सामको भंय दिसता म्हाका ब्लड टेस्ट रिपोर्टाची सोडून दिया म्हाका ब्लड टेस्ट म्हणल्यार सामको सारका भंय दिसता हय हांच्या भंय हांगा
बसतं सकाळपर्यंत. स्टॉप जाता झाले रिलॅक्स राहा. पाऊल कितले काढले 2 ठिकाणी पाहुणे. सो गायज फायनली ब्लड टेस्ट जाल्लो आसा म्हाजो आनी आतां वयता हांव घरा न्हिदता आनी च्या बीन कितें पिता वचोन. भूक लागले म्हाका चुरचुरोन. सो गायज पावले हांव घरा आनी इतली थंडी न्हू रस्त्यार वाटेर मफलर बांदून गेल्ले. सामको कुडकुडो सामको झेल कसो. इतले सामके आयसान खंय कश्मीरा बीन गेल्ल्या भशेन इतली थंडी पडल्या आनी म्हाका इतलो भंय दिसतालो न्हू वयतना ब्लड टेस्ट कसो जातलो. पूण आमच्या वाड्या वयली ती. सो ती आशिल्ली थंय ब्लड टेस्ट करता थंय ब्लड काडपाक. सो म्हाका मातशें बरें दिसलें जिवाक, मातशी फ्रेंडली अशी न्हू. सो जालो एकदाचो ब्लड टेस्ट. सो तिणी म्हाका सांगलें की हें सांगलां म्हणून शुगर टेस्ट तितून आशिल्लो. हांवें काल डॉक्टराक विचारूं नाशिल्लो कसलो टेस्ट तो ब्लड टेस्ट म्हणून सांगलें. तितलें हांव ओगी रावलें मागीर कांय विचारूं ना. मागीर आतां तिणें सांगलें म्हाका डायबिटीज आनी ब्लड सेल्स जे आसा सेल्स काउंट तो एक आनी हेमोग्लोबीन टेस्ट आसा म्हणून. सो रिपोर्ट जो आसा तो सांजचो मेळटलो खंय 5:30 बीन. सो तेन्नाच रिपोर्ट घेतले आनी वांगडा वचोन डॉक्टराक दाखयतलें आनी पळोवया मागीर डॉक्टर कितें म्हणटा तो. म्हाका जाल्यार सामको भंय जाला आतां रिपोर्ट येयसर. आनी वांगडाच बागेदारान गेलें आनी बिस्कीट घेवन येयलें. दुधा पिशवी हाडली. आतां च्या करता आनी बरी च्या पिता येयली गरम गरम. खूब काम आसा म्हाका आतां. 9:30 जालीं. 8:30 गेल्लें हांवें च्या पायलां आनी जशें भायर गेल्लें. आतां 9:30 जायत येयलीं आनी शीत बीन करपा जाय. शीत बीन कांय करूं ना सकाळीं. आनी डॉक्टरान म्हाका काल तापयलें कपडे बीन. हांवें म्हणलें कपडे बीन सकाळचे म्हणलें हांव 5:30 धुयता. सो इतले सकाळ फुडें कितें धुयता काय म्हणपा कपडे. आनी खरेंच आतां ह्या दिसान न्हू थंडी खूब पडटा आनी उदक न्हू सामकें आयस कसो आसता फाटल्यान ड्रमांतलें. सो फाटल्यान कपडे धुयता न्हू आमी. सो आयज हांवें भंयानूच कपडे बीन कांय धुवना. अर्दे काल सांजचे आमी न्हावले ते धुवन घातलेले. आनी गव्हाचे बीन उरले ते आतां मागीर पळोवया मागीर. सो वत येतगीर मागीर सो धुयतलें हांव सुशेगाद. आतां सद्या तरी हांव उदकान हात घालिना. आनी वॉकिंगे जाल्यार आतां कितली जाली वचत ना आमी थंडी पडटा म्हणून. आनी सगळ्यांक थंडी जाल्या घरान. तेकाय बीन घोवाकूय बीन तोय बीन खोकता. आयज मातसो खूब जाम आशिल्लो तो तरी तसोच गेलो तो कामाक. सो आयज हांवें न्हू पाव घेतलेले. सो हेंची पाव खावंक गेला आनी दूध पिवून गेला. सो आतां पाव खाता आनी च्या पिता आनी मागीर कफ सिरप घेता. कफ सिरप पूण टॅबलेट आनी कफ सिरप घेतले मातशी खोकली म्हाजी कमी आसा. नाल्यार रातची म्हाका खूब खोकली येताली आनी सकाळीं सुद्दां उठले म्हणटकीर खोकली मारताली. ती मातशी कमी आसा. टॅबलेटीचो असर बरो जाला आनी तो दितात बीन स्ट्रॉंग टॅबलेटी. आनी घेतले म्हणटकीर मागीर सामको जीव न्हू हाल्ल्या भशेन जाता कलकल्ल्या भशेन. सो आतां पयलीं खावन घेता. सो गायज पळया हांगा हातीक आनी न्हू सुय काडटना सारकी पयली कशी काडली ती. सो तेन्नाच म्हाजें लक्ष गेलें ते हेजेर सुय कितलो टायम. तिका म्हणटा कितलो टायम काय म्हणून ती म्हणटा आगो राव तरी 2 बॉटल जाय न्हू आपल्याक टेस्ट करपाक. सो काडटना हांवें सारकें पयली सुय कशी काडली ती आनी म्हाका सामकें. पूण तितलें दुखना इतल्या कोणाक सांगता हांव कोण ब्लड टेस्ट करपाक बीन भिता जाल्यार. हांवें आतां गेल्लो 3-4 वर्सां पयलीं अयन जेन्ना जाल्लो न्हू जावचे पयलीं हांवें खूब अशें इंजेक्शन्स ब्लड टेस्ट खूब केल्या. सो मागीर ते हेका बेड रेस्टाक लागून जाल्यार सांगत नाका इतली इंजेक्शनां घेतल्या न्हू. ती प्रोजेस्ट्रॉन म्हणून एक आसताली ती विकली आसताली म्हाका एक. ती आनी सांगत नाका इतले दुखताले ते. कितलो टायम ते इंजेक्शन इन्सर्ट करताली ती. आनी ऑयली कशें आसतालें तें आनी ती सूय न्हू ऑयली आसा म्हणून तेका ती सूय मातशी मोठी घेताली. तेका लागून तें दुखतालें बीन आनी कितलो टायम ती तें घालताली इंजेक्शन. सो बुधवार येयलो म्हणटा बुधवारा आसतालें तें म्हाका इंजेक्शन प्रोजेस्ट्रॉन. सो तें येयलें म्हणटा बुधवार येयलो म्हणटा म्हाका सामको कलकल येतालो इंजेक्शना लागून. सो आतां म्हाका खूब कामां आसा. कपडे धुवपाचे आसा. कपडे मागीर धुयतलें हांव. भाजी करपाची आसा म्हाका. धवी भाजी कसली तरी हाडल्या. फर्स्ट टायम करतलें हांव. पळोवया आतां कशी सामकी सिंपल करतलें. आनी रोस आसा. हें शीत करपाचें आसा आनी नुस्तें फ्राय करपाचें आसा. मेन म्हाजें काम आतां. अयन शिवचे पयलीं इतलीं कामां जावपा जाय म्हाका. पळोवया धवी भाजी.
लायक तांबडी भाजी धवी भाजी. सो सामके सिंपल पद्दतीन आणि इझी वे करता, सामकी इझी वे. सो गायज पळया हांवें भाजी कितें केल्या ती चिरून दवरली हांगा उदकान घातलेली, धुयली 2 फावटी आणि आता डायरेक्ट मेथड एप्लाय करता. सामके इझी पद्दतीन करता, डायरेक्ट जशी माय करता न्हू तशीच करता. ते कानो बिनो तळसुपा बसना, डायरेक्ट करता, सामकी इझी. आणि तेलकटूय बी नाका म्हाका, बेश्टी खोकली मारता मागीर. आनी सद्या न्हू म्हाका बरें दिसना जिवा, म्हाका कितें जाता म्हणून कळना, मदींच घोव येयल्ल्या भशेन दिसता, वीकनेस फील जाता. आणि कामां भरपूर आसा, रेस्ट घेवपाक जाय आशिल्लो म्हाका, पूण रेस्ट घेवपाक अशी परिस्थिती ना सद्या. रोकडो तयांच्याचो टायम जातलो मागीर स्कुलान हाडपाचो. पळया हांवें कितें कितें घातलें ते भाजयेक. सो इल्लीशी वळयले आशिल्ले वळे अर्दे, इल्लेशें आशिल्लें, आनी मिरसांग एक चिरून घातले आनी कांदे घातले 2. आतां डायरेक्ट दवरुया इंडक्शनाचेर. इल्लें उदक वडयता बेश्टें शिजपा लागून. आतां पळया कितली भरले ती, इतली फूल आसा न्हू, आतां धांपून दवरता. आतां पळोवया शिजतकी कितली जाता ती. सो गायज एक फावटी भाजी शिजपा दवरले इंडक्शनाचेर आनी हांव बसला हांगा खोपीन येवन चुली उजो घातला दाखयता. हो पळया, वन ऑफ माय फेवरेट वर्क, चुलीन उजो घालप. सो आयज टिफीन कोणाचें व्हरपाचें नाशिल्लें, तेका लागून जेवण करपाचें उरलें. सो लेट करपाचें आयज, हांव एकटेंच आसा घरा आनी मागीर येतलो देर बीन जेवपा आसतलो. सो आतां शिताक दवरला आनी एक फावटी भाजी चालू आसा आनी नुस्तें फ्राय करपा आसा मागीर. सो कुकिंग हो वर्ड न्हू म्हाज्या डिक्शनरीन नाशिल्लो एक्चुअली, पूण खंयच्यान तो क्रिएट जालो आनी कशें हांव एडिक्ट जालें रांदपाक म्हणून म्हाका खबर ना. इतलें एडिक्ट ना पूण कळटा म्हाका रांदपाक. आनी चुलीर जाल्यार म्हाका आवडटा, चुलीर बीन शीत बीन करपाक म्हाका आवडटा, नुस्तें फ्राय करपाक. सो उजो बीन रोकडो मेळटा म्हाजे कडेन. आनी हरशीं केन्ना म्हाका काम लग्न पयलीं जाल्यार म्हाका कांयच कळनाशिल्लें रांदपाक, जाल्यार म्हाका बेज्जार येतालो रांदप म्हणल्यार. म्हाका नाकाच म्हणटालें हांव, चिंतल्यारूच म्हाका टेन्शन जातालें, तकली उसळपा लागताली म्हाजी. आनी आतां हांव सगळें काम करता. पळया कितली जाली ती आतां, इली. आतां मीठ घालता आनी ही दाळ फुगोवंक घातली हांवें सकाळीं वयचे पयलीं, सो ती वडयता. गायज भाजी पळया कितली जाली ती, कितली फूल भरलेली आशिल्ली हांगा, हें सगळें भरलेलें आशिल्लें. आनी आतां पळया ऑलमोस्ट जाय तितल्या शिजली भाजी. गायज पळया नुस्तें फ्राय करपाक दवरलां हांवें. सो हें सगळें करता म्हटलें म्हाका जालीं 11:15 आतां. रोकडो हेंच्यालो टायम जातलो स्कुलांतल्यान हाडपाचो. आतां गरमी जावपा लागली हांगा. सो गायज काम जालें म्हाजें ऑलमोस्ट. भाजी केली, शीत केलें, नुस्तें फ्राय केलें आनी आतां बसलां. मातशें जीव म्हाजो कलकलपा लागला. कफ सिरप घेतलेली न्हू, पाव खाल्ले 2 आनी कफ सिरप घेतलेली. मागीर आतां मातशें आतां 11:30 जालीं आनी न्हू कलकलता सारको जीव आनी उबें रावपा जायना, शक्ती ना म्हाका सामकी आयज. आनी आयज रिपोर्ट जो आसा सांजचो मेळटलो 5:30 सुमार. सो लेट्स होप फॉर द बेस्ट. आनी टेप मारल्या ती, अगत काडला. फोटो फोटो पळोवपा जाय. हे दिश्टी पडना इतलें आतां, फोटोय पळोवपा जाय. मागीर दाखयता. आतां पळय मार सारकें दोळे दाखोवन कशें पळयतलो. पळय मरे पळोवपा जाय न्हू तुका. सो गायज आयचो ब्लॉग हांगाच एंड करता. मेळुया नेक्स्ट ब्लॉगान. नेक्स्ट ब्लॉगान सांगता तुमकां रिपोर्ट कितें कशें कितें तें. सो मेळुया नेक्स्ट ब्लॉगान. बाय बाय. चॅनल लायक सबस्क्रायब आनी शेअर करपाक विसरूं नाकात.